Hi friends, welcome to my channel Vanessa Govan Vlog. सगळी कशी आहे बरे आहे न्हू सजमा तुम सगळी बरे आहे न्हू आम्ही बी बरे आहे आणि आज हांव एक्साइटेड आहा तुमचो कळा आसतले म्हणजे गुडीज बॅग हे सगळे मुगेले भयणीन म्हाका युकेसोन धाडा आमकां ओके तेगे मदर इन लॉ काल येयले न्हू सो तेंचे बारा धाडा ओके सो हांव तुमकोडे शेअर करता जस्ट बारीकशें अशें दाखयता तुमकां तें कित अशें करून धाडलें तें म्हाका ओके सो लेट्स गेट स्टार्टेड फर्स्ट ऑफ ऑल ही दोन टी शर्ट आहाय ही तेगे फादर इन लॉन मुगे हजबंडा दिले ओके सो हांव अशें करून नॉर्मल बेश्टें दाखयता तुमकां ओके चल आनी हेचो हें एकदा नेक्स्ट चॉकलेट्स धाडले आनी ह्योय बी तेम दिले आमकां ओके चीज आनी ही बी एक टाइप ऑफ चॉकलेट हांव मागीर ओपन करून मागीर सांगतलें समथींग टर्कीश डिलायट म्हणून ओके सो मागीर ओपन करता तें मागीर ही आमकां तेमी हें दिलें टुनास हें म्हज्या भयणीन धाड म्हाका चीज इजी स्क्वीज चीज हें ओके देन ही बी एक दिला चीज आनी प्रॉन स्क्वीज हें तें मदरीन इट्स कॉफी कितें आम सारकी कॉफी लवर्स सो एवरी टाइम कॉफी आमकां धाडटा ओके आनी शॅम्पू म्हाका ओके आनी हें बी अशें करून स्प्रे तो शॅम्पू आनी सिरम ओके आनी हे सोप्स ओके सो हें आसलो मुगेलें things which I got from my sister. Okay friends, so हांव न्हू आतोली तांकां एक थँक्यू म्हणपा सोदिता ओके सो ते म्हाका तितून धाडला एक्चुअली मुगे भयण पयरू येवन गेल्ली सो आनी बी आ चॉकलेट सो तेणें हाडलें बट स्टील आतां तेणें आमकां म्हाका धाडला सो थँक्यू टू ऑल आनी थँक्यू टू माय सिस्टर एंड थँक्यू आंटी हे सगळे आमकां दिली बी म्हूण ओके सो मागीर हे फ्रेंड्स आता म्हाका रांदपा आहा ओके आनी हांवें ते छोले आहाय चोय ते फुगोवपाक आयले काबुल्यान चोणे ओके सो हांव आमगे गोवन स्टायल किशको करपा तें दाखयता हांव केशको कोत्तें ओके कित्याक आतां म्हाका टायम ना आनी म्हाका बेगीन रांदपा जाय सो हांव नाल्लान केशको कोत्तोय गरम मसाला बी घान सो हांव तुमकां तेश कोन्न दाखयता ओके सो लेट्स सी द इंग्रेडियंट्स एंड लेट्स गेट स्टार्टेड ओके सो फ्रेंड्स हेचो हे काबुल्यान चोणे हांवें फुगोंक दवरले राती ओके आनी आतां हांव तेका बॉयल कोत्तोलें म्हाका लागतो तेल होममेड गरम मसाला हे सॉल्ट मागीर एक टोमॅटो अशें बारीक चॉप केला आनी 2 ग्रीन चिलीज एक व्हडलो कांदो स्लायस केला हो म्हाका चॉप केलो कांदो एक धाकटो हेका लागतलो मसाला ओके आनी चॉप्ड कोरिएंडर लिव्स आनी हांव तितू पोटेटोज बी घातले सो हांवें अशें करून पोटेटो कट केला हे 2 आहाय पोटेटो 5 लसूण घेयले आनी येदो आल्या घेयला ओके आनी म्हाका इदोसो ओड्डे लागतलो सो आनी ही एक नाला सोय ओके सो लेट्स गेट स्टार्टेड ओके सो फ्रेंड्स हे न्हू आतां कुकरांक घाता आनी पयले उदक घान सॉल्ट घान 2 विसल माता ओके ओके सो आतां प्रेपरेशन करूया आतां मसाला भाजपा जाय आमकां ओके फ्रेंड्स हांव न्हू आतां हाचो कायलीचे हो सोय भाजून घेत पयले ओके सोय घाता आनी तेच बाराबरू हो कांदो आनी लसूण घाता
आनी आता बरी लायट कलर चेंज जाव पर्यंत हे सोय हांव भाजून घेता. ओके, मागीर दाखयता. फ्रेंड्स, सो हे आता मुगेले ऑलमोस्ट अशें जाला. ओके, सो इंत हांव आता हळदी पीठ घाता. सो फ्रेंड्स, हांवें हळदी पीठ घालून हांवें केला, मिक्स केला. सो आता इंत बेश्टे थोडेशे कोरिएंडर लिव्स घाता आनी तेका मातशें मिक्स कोता. ओके, आनी तेका आतां बंद कोता आनी मातशें न्हिवपा दोता. मागीर मेळटा. सो फ्रेंड्स, हें आतां न्हिवलां. सो आतां हांव हें जारां ट्रान्सफर कोता. ओके, सो फ्रेंड्स, हांवें आतां हितून ट्रान्सफर केलां. आतां हो गार्लीक आहा चोय तें उडयत हितून. हांव आतां हितून 1 टेबल स्पून गरम मसाला पावडर घाता. ओके, आनी हें आतां वांटून घेता. इतें उदक घाता आनी वांटून घेता. ओके ओके फ्रेंड्स, हिंगा आमगेलो चोय मसाला रेडी जाला. ओके, आनी हेचो हिंगा हांवें काबुल्या चणे आनी बटाटे दोनी हांवें बॉयल करून दवरले. ओके, सो आतां आमी करपा स्टार्ट करुया. ओके फ्रेंड्स, हांव हेचो हे कुकरान तूं हांव करूंक घाता. ओके, सो हांव आतां हितून 2 टेबल स्पून तेल घाता. फ्रेंड्स, हे तेल तापोलां. आतां हांव हितून 1 टीस्पून मस्टर्ड सीड्स घाता. हें ऑप्शनल, तुमकां जाय जाल्यार घालपा जाता. ओके, आनी एक थोडीशी कढीपत्ता घाता. आनी आतां मातशें हितून भाजीता. आनी आतां तें मातशें हें जाता म्हळ्यार हांव हो कांदो घाता स्लायस केलोलो आनी तेका आतां बरें भाजून घेता. ओके, मातशें ब्रावन जाव पर्यंत. सो फ्रेंड्स, हें चोय हो कांदो मुगेलो अशें करून मातशें जाला. ओके, मातशें कलर चेंज केलो. सो आतां हांव हितून टोमॅटो घाता. टोमॅटो आनी ग्रीन चिलीज घायले आनी ताका भाजून घेत बरें. दोन मिनट बरें भाजून दवरता. फ्रेंड्स, चोय हें मुगे होण्ण आतां 2 मिनटान जाला. सो आतां हांव हितून हो मसालो केलो तो घाता. ओके, सो फ्रेंड्स, हो मसालो आतां 1-2 मिनट हितून अशें करून भाजीता. ओके, आनी आतां हांव तितून तें उदक घातलें मसाल्याचें. ओके, सो फ्रेंड्स, हें आतां हांवें उदक एड कोता आनी आतां ताका अशें एक मिक्स करून चोयता. हें आतां 1-2 मिनट पयलें बॉयल करपाक दवरता. बिकॉज न्हू मोकोडे ते छोले बॉयल केलो न्ही तिंत उदक इदें आहा. सो हे मसालो पयलीं मातशें बॉयल करून दवरता. सो फ्रेंड्स, हो आतां मुगेलो हो मसाला बॉयल जाता. सो आतां हांव हें मुगेले छोले हें घाता बॉयल केलो. ओके, आनी आतां मिक्स करून घेता. सो फ्रेंड्स, हें मातशें दाट आहा. सो हांव इल्लेशें आनी उदक घाता. छोलेचें इदें उदक आहलो तें हांवें एड केलें. ओके, आनी आतां ताका एक बरो हरकत येवपा दवरपाचो बॉयल जावपाक. ताज्या पयलीं तुमी सॉल्ट घालूं जाता. सो तुमी सॉल्ट चोयन घाले तुमगे टेस्टा प्रमाणे. ओके, आनी आतां हें बरेंशें बॉयल जालें. सो फ्रेंड्स, हें मुगे आतां बॉयल जाता. ओके, तुमकां आनी सॉल्ट बी जाय जाल्यार बी चॅक कराय. ओके, आनी चोयाय चोय मुगे इतलीशी ग्रेवी. सो म्हाका ती पुरो. ओके, आनी दाट करना मागीर चड दाट जाता तें. ओके, आनी आतां हे स्टेजीर आतां हांव एक चॉप्ड कोरिएंडर घाता आनी एक मिक्स दिता.
आनी चोय आमगेले छोले मसाला इज रेडी टू ईट. ओके फ्रेंड्स, आत न्हू मुगेले ते छोले मसाला गोवन स्टायलीन ते कोन जाले. सो तुमकां मुगे रेसिपी केश लागोल ती म्हाका प्लीज नॉर्मली एश कोन हांव कोत्सोय तशें दाखयलां. केन्ना दुसरे पार्ट हांव छोले मसाला करपा दुसरे भाशेन तेश कोन मातशें शेअर कोत्ता हांव. आतां म्हाका तितू टायम नाहलोलो, सो तेका लागून हांवें बेगीन फास्ट जाता तें केलें. ओके, सो तुमकां मुगे रेसिपी केश लागोल्या ती प्लीज म्हाका कमेंट सेक्शनां सांगाय. ओके, आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना ते प्लीज डू सबस्क्रायब टू माय चॅनल. आनी तुमकां तो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय. ओके, आनी हांवें तो इदो व्हिडिओ घायल्लो चोय मुगे पार्सल येयलें तें मुगे भयणीन कितें धाडलें तें बेश्टें एक धाकटेंशें हांव तुमकां शेअर करूंक सोदतालें. सो तुमकां हांवें शेअर केलें तें. Okay, and a big thank you to my sister and all because then म्हाका धाडलें म्हूण. ओके फ्रेंड्स, तो आतां हो व्हिडिओ हिंगा एंड कोता. सी ऑल इन द नेक्स्ट व्लॉग. टिल देन टाटा, बाय बाय, टेक केअर and keep smiling.